शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां पेडे जंक्शना कडेन आहा। पेडे जंक्शना कडेन हांगासर विजीस एक हॉटेल आहा, तशेंच फुडें सोल कडेन आहा। थंयसर एक पायपलायन फुटलेली आहा, उदकाची पायपलायन, आनी उदीक सारकें हायवेचेर येयलेलें आहा, सर्वीस रोडाक गेलेलें आहा। आनी पळय हो तेजो सारको हांगासर मेन हांगा फुटलेलें आहा पायपलायन तें। हे आतां हांगा खणलेलें आहा, तेज्या पंचान उदीक येता। हेजेर पयलीं एकदां व्हिडियो केलेलो, अशेंच हांगा फुटलेलें पायपलायन आनी खूब दीस तें उरलेलें। आतां तें परतें फुटलेलें आहा आनी तें आतां सारकें रोडार येता। सामकें डेंजरस आहा सारकें। कशें वता पळय उदीक। हे सारकें हायवेर पावलेलें आहा। हेजेर हांवें व्हिडियो केल्लो पयलीं एकदां, तेन्ना तेणें रिपेर केल्लेलें, म्हळ्यार तें रिपेर केलां तें सारकें जावंक ना। आतां हे पळय दिसता तुमकां पेडे जंक्शन। हे आतां हॉटेल आहा सोल कडेन, हांगासर कडेन विजीस म्हणून हॉटेल हांगासर। थंयसर हे जाता तितलें बेगीन हे PWDन काम हातीन घेवन सारकें रिपेर करूंक जाय। आतां दाखयता तुमकां आतां खंयसून खंय पावलां उदीक तें। आतां हे आतां हायवेर येयलेलें आहा, तशेंच सर्वीस रोडाक गेलां, तशेंच भितरल्या रोडाकूय गेल्लेलें आहा तें। पळय उदीक खंय पावलां उदीक तें पळय। हे आतां हायवे खंयसून खंय येयला पळय दिसता पळय आतां। आतां खंय तें आतां हेवटेन क्रॉस जालां, सर्वीस रोडाक क्रॉस जालां तें आतां। एकदां काम केलें जालें म्हळ्यार काम सारकें जावंक ना। परतें पायपलायन फुटलेलें आहा आनी हांगासर तर गाडयो सर्वीस रोडाक जितल्यो गाडी चलता तितल्यो हायवेचेरूय गाडयो चलतात। आतां कोणाक पडपाकूय बरें, टू व्हिलर वाल्यांक स्लीप जावन। गांव सोड्यार हांवें दाखयला, आयज व्हिडियो घातला गांव सोड्यार तें आनी हेजे सेवेज चेंबर तेजें उदीक तशें आख्खे रस्तो फुटलेलो आहा, थंयसरूय कोण कांय करिना। आतां हें उदीक पळय आतां हो आतां पेडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन रोड गेला, थंय पावलेलें आहा उदीक। आतां हेजेर मातशें बेगीन कितें तें करूंक जाय PWDन। काम सारकें जावंक जाय, टेम्पररी काम जावंक उपकारना। फाटल्या दिसांनी टेम्पररी काम जालें, तेका लागून तें परतें उदीक येयलां आनी अशें दनपारचेंच हांवें व्हिडियो केलेलो। आतां दनपारूच जालेलें आहा, वरां 12 जालेलीं आहा। इतलें आतां उदीक वेस्ट जाता। आतां वयता थंय तेच प्रॉब्लम आहा उदकाचे। उदीक ना ना म्हणटा आनी ह्या पायपांनी उदीक खंयचें आसता। ही पायपां फुटली काय उदीक भायर येता, खंयच्या टायमार उदीक भायर येता कितें। नाल्यार अशीं लोकांक टायमींग उदीक सोडटात तुमी कितें, केन्ना केन्ना उदीकूय नासता। ताका लागून मातशें बेगीन करा दाखयता मातशें। हे रस्त्यार येता ते सामकें डेंजरस आहा, थोडे व्हाळान वयता तेन्ना तर कळच ना। मागीर हांव दाखयता तशें दिश्टीकाराच्या घरा कडेन जालेलें, व्हडली पायपलायन फुटलेली मेन पायपलायन, तेन्ना ती 4 दीस अशीच उरली। आतां हें तुमकां दाखयता, मातशें बेगीन करा दाखयता। शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल।